अटल सेतू वयता पळय थंय आसा आनी ह्या अटल सेतूच्या हेतून तुम्ही पळयला हो बोर्ड पळय आसा हो टू व्हिलर त्या अटल सेतूच्या हेतून वचपाक जायना म्हणून आसा. आमी हेज्या पयलीं व्हिडिओ केल्लो तेन्ना हो बॅनर पळय आसा हो धाकटो आसतलो. आतां हो आसा पळय हो बॅनर मातसो व्हडलो आसा पण तरी सुद्दां न्ही लोकांक तो दिश्टी पडना. कारण हे गवत पळयलां तुमी हे गवत आसा पळय हे खरें म्हणलें जाल्यार ज्या ज्या जाग्यार अशे सिग्नल दवरलेले आसा त्या त्या जाग्यार खरें म्हणलें जाल्यार साफ सफाई जावपाक जाय जेणे करून लोकांक कळपाक जाय की बाबा टू व्हिलरांनी ह्या अटल सेतूचेर वचपाक जायना म्हणून. पण लोकांचे आमचे लोकांक ते बारीक रस्त्यार वयताना न्हू तेंचे तकलेन आसना ते एक बरोबर वचपाच्या नेटार रोड मेळटा तशें वयता. आनी दुसरी गजाल एक आसा की आमी पळयलां की टू व्हिलरांक एकदां आमी विचारलें अरे एक बार आपको बताया ना ये रोड से नहीं जाने का. मैडम सिग्नल तो यही दिखाता है अशें म्हणटात ते. सिग्नल तो यही दिखाता है म्हणटा हेचो अर्थ गुगलाचेर जो सिग्नल दाखयता म्हापशा वचपाक परवरी वचा तो हो रोड दाखयता. आनी हेकाच लागून टू व्हिलरचे लोक आसा पळय ते कन्फ्यूज जाता आनी तेवटेनसून वचनासतना हायवेतून अटल सेतूच्या हेतूनसून वयतात आनी लोक मागीर हांगासून वयताना तेवटेन सापडटा जाळ्यात तेवटेन सापडटा पुलिसांच्या जाळ्यात आनी मागीर पडचे पडटा फायन. असले लोकांची जाता दशा. आनी तुमकां सांगता मागीर तांकां टेंशन जाता अरे उधर का हमने बोर्ड देखा ही नहीं गूगल में ऐसा दिखत है. आमचे मागणे आसा हेचे ट्राफिकेचे SP आहा शिरवयकर तेंचे कडेन मागणे आसा तुमी आमच्या व्हिडिओ उपरांत तुमी हो येदो व्हडलो बोर्ड केलो खरें पण तुमी मातशे पंचायती कडेन रिक्वेस्ट करात की ज्या ज्या जाग्यार तुमचे अशे सिग्नल आसा त्या त्या जाग्यार मातशी अशी सफाई दवरा जेणे करून हे लोकांक कळपाक बरें की बाबा हांगासर असो सिग्नल आसा आनी ब्रिजार वचपाक जायना अशें म्हणून. दुसरी गजाल ही एक आसा की जेन्ना गॅजेटाचेर घालून ह्या रोडाक खरें म्हणलें जाल्यार टू व्हिलराक वचपाची मान्यता ना अशें म्हणून तुमी गॅजेट पास करतले तेन्नाच गुगलाकूय कळटलें की खंय तरी हें अशें जाल्लें आसा आनी गुगल मागीर टू व्हिलराक अशें दाखोवपाचें ना. नाजाल्यार पण कितें आसा एकदां हांगासर गुगलान एकदां दाखयलें की हो रोड वचपाचें ना म्हणून टू व्हिलराक जाल्यार टू व्हिलर म्हणून वचना पण फोर व्हिलर थंय वचपाक रायट आसा. पण गुगल दाखयतना सगळ्यांकूच रोड दाखयता म्हणजे थंय लोक कन्फ्यूज जाता. म्हणून कितें तरी उपाय करा. उपाय म्हणजे बेस्ट की हे असले जे कचरा आसा हे साफसफाई करचे अशें आमचे मागणे आसा. आमचे मागणे आसा SP ट्राफिकेचे हेका की तुमी बाबा हे मातशे ज्या ज्या जाग्यार तुमचे सिग्नल आसा टर्न आसा चडती आसा देंवती आहा त्या त्या जाग्यार तुमचे सिग्नलां आसतात पण पंचायत ही साफसफाई करिना आनी म्हणूनच लोक कन्फ्यूज जावन जाळ्यान पुलिसाच्या सापडटात आनी फायन भरचे पडटा. आणि मॅडम तुका दिसना की जे बोर्ड केला अजून व्हडले करूंक जाय तुमकां दिसना? ना बोर्ड व्हडलो कितें बोर्ड खरें म्हणलें जाल्यार उपयोग आसा. कितें पळोवंक गेल्यार कॅसिनोचे व्हडले व्हडले बोर्डां घालतात. हय कॅसिनोचो व्हडलो व्हडलो बोर्ड घालता बोर्ड व्हडलो आसूंक जाय ना अशें म्हणून कॅसिनोचो घालता नाका जाल्ले हे लोक बोर्ड व्हडले व्हडले घालता. हो बोर्ड व्हडलो घालता आनी तो सकयल आसा तो मातसो असो वयर उंच जावपाक जाय अशें दिसता. असो तो असो सकयला कित्याक गवत वाडत रावता आनी तो बॅनर धांपता म्हणून मातसो तो जर उंच आसलो जाल्यार बरें जाता. आणि जे ट्राफिक पुलिस फायन घालता न्ही वो एक्चुअली हे रॉंग वेचे ते वयता तांकां खबर ना एक्चुअली नॅविगेशन रॉंग लोकेशन दाखयता ते लोकेशन जेन्ना वयता लोक सो फायन घालपाचें गरजेचें आसा कितें एक फावट सांगून सोडपाचें ना कितें आसा मरे फायन हे फायन हांव तुका अशें म्हणूंक शकना की ते फायन घालता. आतां खबर आसा पयलीं पासून जेन्ना जेन्ना मनोहर पर्रीकरान हो ब्रीज बांदपाचें हें केलो तेन्नाच तेणें डिक्लेअर केल्लें की ह्या फ्लायओवराचें अटल सेतूचें पयलीं नांव दवरूंक नासलेलें फ्लायओवर म्हणलेलें ह्या ब्रिजा वचून टू व्हिलराक वचपाक मेळचें ना आनी रिक्षाकूय वचूंक मेळचें ना कित्याक तेजी स्पीड 50 आसतली अशेंय म्हणून तेंच्यांनी मनोहर पर्रीकरान पयलींच डिक्लेअर केलें. तुका हांव तें म्हणूंक शकना हांव इतलें म्हणूंक शकता की हो बॅनर मातसो उंच जावपाक जाय आनी ज्या ज्या जाग्यार अशें घाण आसा ती साफसफाई पंचायतीन आमच्या SP शिरवयकर साहेबान हें सगळें करून घेवपाचें चड गरजेचें आसा. लोकांक बेश्टेच लोक पळय गोव्याचो इमेज लोकांचो हें जाता की
जब देखो जब तालाब ही मारते रहे इन लोग। बाहर से हम लोग टूरिस्ट जाते गोवा घूमने के लिए, हम लोग को ही पकडते और गोवा का लोक को पकडते नाही असले किती किती त्यांचे कॉमेंट्स असतात. त्याच्या परस आमचे मागणे असा की आमचे इमेज बरे करपाक लागून आम्ही